सो भाई सिद्धेशाक सपोर्ट करपाचो कारण कितें आनी तेणी काम केलां हें दिसता तुमकां ह्या पण सिद्धेश काम करून ना करूं पण आमची पार्टी भारतीय जनता पार्टी ही सातत्याने काम करीता म्हणून आमी फूल फ्लॅश ताका आमी काम करतलेच आनी ह्यान फुडें बरें काम करून दाखोवंक शकता तो बरें मार्जिनीन येयलो जाल्यार तशें कांय ना. तुमचे नजरेन कितें आसा जे सिद्धेशान काम केलेलें आसा जे पार्टी ताका टिकेट दिला तेजें तशें कांय ना तें पार्टी एक बरो व्यक्तिमत्व आसा ह्या नात्यानूच ताका तिकेट दिल्ली आसा आनी ती पार्टीची जबाबदारी आहा आनी आमची जे ताका फूल फ्लॅश काम करून निवडून हाडपाचें काम आमचें आसा आनी त्या पद्दतीन आमी करतले. कित्याक खंय तरी दिसता की तेजो डॅडी सुद्दां श्रीपाद नाईक केंद्रीय मंत्री आसा तेजे खातीर पार्टी लेवलान ताका टिकेट दिला आसतली कितें म्हाका तरी अशें दिसना कारण आमचो श्रीपाद भाऊ हो सारको सगळ्या जाणां फावंडर आमचो बीजेपीचो पण म्हाका तरी दिसना भाऊ अशें हितून चडसो मदीं केन्ना पडना पण जे तेणी पयलीं जर ताका तिकेट दिल्ली आसा तो सिटींग आसलेलो ह्या नात्यान ताका तिकेट दिल्ली आसा आनी ह्यान फुडें तो बरें काम करतलो. आमी सगळे जाणां जितले आमचे कार्यकर्ते जितले आमचे सगळे जाण आमचे बरोबर भोंवता आमी सगळे जाण ताका बऱ्या मतांनी निवडून हाडपाचो आमी हें करतले आनी 100% की सारको रिकॉर्ड ब्रेक करून आमी हाडटले. देव बरें करूं. येस.